open up Bibles. तुकडे बायबल असेल जाल्यार तुमचं बायबल उक्ते करात to the Gospel of Matthew chapter 8. मत्तीचे शुभ वर्तमानान या 8व्या विस्वरा. It says there, तशी म्हणटा verse 1 till verse 4. पहिली ती चौथी ओळ वाची आम्ही. When he came down from the mountain, great crowds followed him. And behold, a leper came to him and knelt before him, saying, Lord, if you will, you can make me clean. So we see now a leper comes to Jesus. सुरम पळयता एक कोडेकार येता जेजूची. And he says, he puts this question, आणि तो प्रश्न घालता, Lord, दुनिया if you will, तुझी खुशी जाल्यार you can make me clean. तुवें म्हाका लीप करूंक जाता. If you will, तुझी खुशी जाल्यार you can make me clean. तू म्हाका लीप करूंक जाता. If you will, तुझी खुशी जाल्यार तुझी खुशी जाल्यार, if you will, तुझी खुशी जाल्यार you can make me clean. तुवें म्हाका लीप करूंक जाता. Now, many times this question comes to us. खूब फावटी हो प्रश्न येता आमकां, Is it the will of God to be healed? देवाची खुशी काय की म्हाका पेगोणी मेवपाक? Is it the will of God to be blessed? देवाची खुशी काय आमी आशिर्वादीत आसपाक? Is it the will of God for you to receive abundance? देवाची खुशी काय की तुका सुबामपण आसपाक? देवाची खुशी काय तुझे जिवितान पेकोणी मेवपाक? जायते फावटी कोणाक कॅन्सर बा जालो जाल्यार लोक येवन सांगता कितें, देवाची खुशी तुजी, तू इफुरीस्तवेन उबारपाक जाय. Have you heard people tell you that? तुम्ही ऐकलेलं असेल लोक तुमकां तशें म्हणटा ते. समज तुका आकांत येयलो, suppose some trouble has come in your life. कसले गोष्ट येयलेले आसा तर तुज्या Some जिवितांत. people will come to you because they have no answer to your problems. They will teach you that is the will of God. तिंका जबाब ना म्हण तुज्या त्रासाचो ती म्हणटा देवाची खुशी ती. फुरीस उबारूंक जाय तुवें मोरो पर्यंत स्वर्गार वचपाक. And we wonder what is the will of God. आनी आमी चिंता कितें काय देवाची खुशी? कितें काय देवाची खुशी? देवाची खुशी कितें? देवाची खुशी आमच्या जिवितान कॅन्सर येवपाक, देवाची खुशी आमच्या जिवितान आर्थरायटीस जावपाक, देवाची खुशी आमच्या जिवितान आकांत, पयशांचो आकांत येयलोलो, देवाची खुशी जावन आसा काजरान दुस्फोट येयलोलो काय? Is this the will of God? ही देवाची खुशी काय? Many times people will say, ना तू नको, बायबलान तो जोब दाल्लो आसलो पळय, जोब, that man named Job, so much of trouble he went through. तो दादलो आसलो तो जोब तो खूप त्रासांसान पास जालो. It was God's will. ती देवाची खुशी आसलेली. But they don't tell you the end of Job. पूण ती शेवट सांगून निमाणे सांगून जोबाचे. जोबाचे अंत बरे जे बेस्ट जावन जोबाक मेवले ते कोण सांगना, कॉस्ट असले तेच उलयता. आणि जायते फावटी आमी म्हणटात न्ही, those who tell, those who preach or those who speak and tell you this is the will of God for you to get cancer, तर जाण अशें प्रश्न करतना सांगता तुका की देवाची खुशी जावन आसा की तुका कॅन्सर जालोलो, arthritis. आर्थरायटीस जालोलो. If it is the will of God for you to be sick, then why do we treat that sickness and go against the will of God? देवाची खुशी तर तू दुयेंस आसलो तर कित्याक काय आमकां पेगोणी जाय आनी देवाची खुशी आड वयपाचें आमी? If it is the will of God for you to get headache, देवाची खुशी तर तुजी तकली सोललेली. सॅडोन आनी कित्याक घेवपाचें? नो, देवाची खुशी, ओके, देवाची खुशी तुजी तोकली उसोवपाची जाल्यार सॅडोन कित्याक घेवपाचें? सॅडोन घेतले देवाची खुशीचेर आड गेले न्ही आमी. देवाची खुशी आमच्या जिवितान कॅन्सर जालेलो जाल्यार केमोथेरपी आनी कित्याक करपाचें? देवाची खुशीचेर आड वयता न्ही आमी. ना, देवाची खुशी जावन आसा आमच्या जिवितान बरेपण हाडपाचें. It is the will of God that you receive life. देवाची खुशी जावन आसा की तुका जिवीत मेवलेलें. John 10:10, Jesus says, I have come that you might have abundant life. जुवाचे शुभ वर्तमान 10व्या विसरून 10वे वळणशे म्हणटा की हांव जेजू म्हणटा की हांव येयलो आसा तुका सुबाम जिवीत दिवपाक. सुबाम जिवीत आमकां दिवपाक जेजू ह्या जाग्यार आयलोलो आसा. जेजू ह्या संवसारान आयलोलो आसा. That you would have life. की तुका जिवीत Now आसपाक. we see this leper coming to Jesus आतां पळयता हांव कोडेकार जेजू सोशी and येता asking and saying, आनी तो म्हणटा if you will, तुजी खुशी जाल्यार you can make me clean. तुवें म्हाका लीप करूंक जाता. You see, we need to understand. आमी समजून घेवंक जाय. When the leper said, if you will, जेन्ना कोडेकार म्हणटा की तुजी खुशी in जाल्यार, simple words, he's saying, if you want to, सोप्या उतरान तो म्हणटा तुका जाय जाल्यार, if you want to. तुका जाय जाल्यार. So we are asking God today, तो आयज आमी देवाक विचारता, God, if you want to heal me, you can. देव तुका जाय तर म्हाका पेकोवणी दिलेली तुजेन घडटा. The second thing he's saying is, when
when this leper goes to Jesus and says, if you will, the second thing he's saying is, if you choose to. जेन्ना दुसरी गोष्ट आमी पळोवंक गेली जेन्ना तो म्हणटा की तुजी खुशी जाल्यार तेजो अर्थ हे जावन आसा कित्याक तूं वेचून काडटा जाल्यार तू वेचून काडटा जाल्यार तू जोरी तोर नीड न्हय केल्यार म्हाका पेकोणी मेवतली. If you will, if you choose, if you want, you can make me well. तुजी खुशी जाल तुका जाय जाल्यार तूं वेचून काडटा तुजो निश्चय जाल्यार तूं म्हाका बरो करूंक शकता. Today, आयज we need to understand, आमी समजून घेवंक जाय as you believe, जसो तूं स्वत मानता so will be the life you live. तशेंच तूं जिवीत जियेतलें. परत सांगता, ज्या भाशेन तुजो भावार्थ आसा त्या भावार्था प्रमाणे तूं जियेतलो. जोरी तर तुजो भावार्थ तुका शिकयता दुयेंत जावन आसा देवाची खुशी जाल्यार त्याच प्रमाणे तूं जियेतलो. पूण जोरी तर तुजो भावार्थ तुका शिकयता देवाची खुशी जावन आसा तुजे जिवितान पेकोवणी आनी बरेपण हाडपाक जाल्यार तूं त्याच भाशेन जिवीत जियेतलो, बरेपणान आनी पेकोवणीन. तुजे भावार्था प्रमाणे तूं जियेतलो. And that's why it is so important that we have the right faith in our relationship with God. त्यात महत्वाचें जावन आसा आमचो सारको भावार्थ आसलो जेन्ना आमी देवा सांगाता संबंधान. It is so important that we have the right understanding of who our God is. खूब महत्वाचें जावन आसा आमची सारकी समजून आसलेली कोण आमचो देव तो. It is very important for us to understand what our God can do and will do. खूब महत्वाचें आसा आमी जाणा जाल्यार कितें आमच्या देवा कडेन घडटा तें करपाक आनी कितें तो कोत्तलो तो. You see, the Bible says, बायबल म्हणटा my people perish. माझे लोक पिड्यार जाता. They perish. ते पिड्यार जाता. Why? कित्याक? Because they don't have proper understanding. कित्याक तिंका सारकी समजून They ना have म्हणून. no proper vision. सारके विसाव ना They don't म्हणून. see what God can do for them. ती पळयना कितें देवा कडेन घडटा तें तिंका करपाक. आणि आमचो देव जेजू व्हड तो देव ताच्या हातान कितें घडोना म्हण ना. I remember when I was in Andhra Pradesh, म्हाका उगडास जेन्ना आंध्र प्रदेशान आसलोलो there was one young girl, maybe around 10-year-old girl. एक 10 वर्साची चेडू आसलेलें. She had a sickness called night blindness. तेका रातची दिश्टी पडना तसले दुयेंस आसलेलें तेका. So in the night, रात जाताच, सो जाताच, काडूक जाताच, तेका दिसती पडनासलें. And they brought her for the meeting. तो तेका मिटिंगेक घाले तेणी. We prayed over her. मागणी केली तेची. आम्ही मागणे करून जाऊन तेका घरा वत्ताले. मागणे करून तेका घरा वत्ताले. As they are going home, जशी आतां ती घरा वयता moment she reached home, ते घरा पावले उपरांत तेका दिसती पडपाक लागले. She began to see. ते पोंग लागले. They rushed her back for the meeting. परते मिटिंगेक घाले तेका. And as the meeting was going on, they came in between the meeting and testified what God did in her life. आनी मिटिंगे मोतेकातूच ती येवन तिन गोवायकी दिली कितें ध्यान केलें तेच्या जिवितान ते. I want to tell you today, हांव आज तुमकां सांगूंक सोदतां जेजू कडेन कितें आगोट म्हण ना, पूण आमच्या भावार्था प्रमाणे आमच्या जिवितान आमकां घडोवन येतलें. तें स्वतान घडोवन येतलें. ते पासत जोरी तर आमच्या भावार्थ जावन आसा देवाची खुशी आमच्या जिवितान दुयेंस येयलेलें जाल्यार तुजे जिवितान दुयेंसूच येतलें. जोरी तर तुजो भावार्थ जावन आसा कश्टान आनी आगोटा वरवींच आमी स्वर्गार पावतली त्याच भाशेन तुजो भावार्था भाशेन जातलें. And that's why we need to have the right understanding of who our God is and what His will is over our life. आनी त्या खातीर आमी जाणा जावन घेवंक जाय आमचो देव कोण तो आनी कितें तेची खुशी जावन आसा आमच्या जिविता पासत. But this leper comes to Jesus तो रोखडे काल जेजूशी येता and says, if you will, आनी तो म्हणटा तुजी खुशी जाल्यार. तुजी खुशी जाल्यार. Then he says, next thing he says, मागीर तो फुडली वस्त म्हणटा you can. तुकडे घडटा. If you will, तुजी खुशी जाल्यार you can. तुकडे घडटा. म्हणल्यार कितें? तुजी खुशी पूण हांव जाणा तुका तें घडटा. He's declaring, तो पोरगोट कोत्ता. he's confessing, तो पाचारता. I know you have the power to heal. हांव जाण तुकडे पदवी आसा पेकोवन So दिवपाक. when you come to God, तो जेन्ना तूं देवाशी येता when you come before God, जेन्ना तूं देवा मुखार येता first thing understand, पयली वस्त समजो it is the will of God to heal. देवाची खुशी जावन तुका पेकोवन दिवपाक. Secondly, दुसरें म्हटल्यार also understand, हेंय समजून घे your God has the ability to heal. तुझ्या देवाक ताक आसा पेकोवन Your दिवपाक. God has the power to heal. तुझ्या देवाकडे पदवी आसा पेकोवन दिवपाक. He can. तेकडे घडटा. There is nothing that your God cannot do. देवाकडे कितें घडोन अशें ना. There is nothing that Yeshua cannot do. येशूवा कडेन कितें घडोन अशें ना. This leper, when he comes to Jesus, he says,
I know you can. हो कोडेकडच्यान जेजू येता तो म्हणटा म्हाका हांव जाणा तुकडे घडटा. In simple words, he's saying, I know you have the power to heal. सोप्या उतरान तो म्हणटा हांव जाणा तुकडे पोदवी आसा पेकोणी In दिवपाक. simple words, he's saying, I know you have the authority to heal. सोप्या उतरान तो असो म्हणटा की हांव जाणा तुकडे अधिकार आसा पेकोणी So, दिवपाक. तुकडे पदवी आसा आणि तुकडे अधिकार आसा. कितें जेजू कडेन पदवी आसा पेकोणी दिवपाक, जेजू कडेन अधिकार आसा. जेन्ना जेजू हुकूम घालता सैतानाचे कसलेच येवजण त्या जाग्यार चलचो ना. जेन्ना जेजूचे उत्तर आमचे फॅमिलीन भितर सोदता म्हणटच सैतानाचे कसलेच येवजण आमच्या जिवितान जावंक आमच्या घराब्यान चलचे ना. केद्दे व्हडलें गाडेपण जावं, केद्दे व्हडलो दुश्ट आत्मो जावं, जेजूचे उतर आमच्या फॅमिलीक लागल्यार, देवाचे उतर जेजूचे उतर आमच्या घराब्याक लागल्यार आमच्या घराब्याक सुटका मेळोंकूच जाय. बिकॉज ही हॅज द पॉवर कित्याक तेका पदवी आसा and he has the authority. आनी अधिकारूय आसा. There is nobody else that can speak to a demon to get out आनी and the demon will go. आनी कोणाकूच अशी पदवी ना की देवसाक सांगपाक की कोण चल म्हणून तूं देवसार रोयपाक. आनी जाणा स्वतान जेजूक सान नाका देंवचाराक भायर काडपाक, जेजूक पिल्लां नाका देंवचाराक भायर काडपाक. जेजूक वॉट यू से फॉर रायस तांदूळ नाका देंवचाराक भायर काडपाक. तो देवाचे उतरां उदेशीच, ताचे उतरां उदेशीच ताका अधिकार आसा. Through his word alone, he's got power over you, over your life, over your family. तेच्या उतरा वरवीच पदवी आसा तुजेर, तुजे फॅमिलीचेर. So first thing, तर पहिली गोष्ट we need to आमी understand समजून घेवंक it जाय is the will of God. देवाची खुशी जावन आसा. See what Jesus says. तू जेजू कितें म्हणटा तो In verse 3 he says, तिसरी वण तो म्हणटा and Jesus stretched out his hand जेजून आपले हात वयर उबारले and touched him, आनी तेका हात लायलो saying, I will, आनी तेणें म्हटलें म्हाजी खुशी, I will, म्हाजी खुशी मुझी खुशी, be clean. लिपसा. मुझी खुशी, कोणाची खुशी? जेजूची खुशी. लिंप जा. It is his will. तेजी खुशी जावन आसा. It is the will of God for you to be healed. देवाची खुशी जावन आसा तुका पेकोवणी Today I मेळपाक. want to speak to any sickness that is in this place. हांव तुका आज उलोवंक सोदता जे कोणाक कसलेय दुयेंस If you've आसूं got cancer, कॅन्सर आसा जायत If you've got घडये, arthritis, आर्थरायटीस आसा जायत if घडये, you've got AIDS, एड्स आसा जायत if घडये, you've got blood infections, रक्ताचे इन्फेक्शन आसा जायत if घडये, you've got bone problems, तुका हाडाचे कसलेय त्रास आसा जायत whatever घडये, your problem is, कितेंय तुजे त्रास it आसूं is the will of God for you to be healed. देवाची खुशी जावन आसा तुका पेकोवणी मेवलेली. God desires to heal you. देवाची आशा जावन आसा तुका पेकोवणी He दिवपाक. desires to restore you. तेजी खुशी जावन आसा तुजी सगळें सारकी When करपाची. you look into the Bible, बायबलान पळोवंक in गेल्यार John chapter 5 verse 5 onwards, देवाचे शुभ वर्तमान 5व्या वचन 5वें we see a man आमी एका दादल्याक पळयता who was sick for 38 तो years. 30 आनी 8 वर्सां दुयेंस कितली आसलोलो. वर्सां? 30 आनी 8 वर्सां बेडाचेर आसलो तो, सफरिंग. सुस्तालो. Nobody to help him. कोणूच नासता ताका आदार दिवपाक. Everybody around him gets blessings, सगळे ती सोरभोवतणी आसा तिंका बेसांव मेवता but he's getting nothing. पूण ताका कांयच मेवना. 38 years he suffered. 30 आनी 8 वर्सां तेणी सोंसलें. But when Jesus comes in that picture, पूण जेन्ना जेजू येता त्या जाग्यार, Jesus raises him up from that place. जेजू ताका वयर उबारता त्या जाग्यार When सावन. Jesus comes in the picture, जेन्ना जेजू चित्र हाडटा, that man rises up तो back दादलो again. उबो जाता परतो. 38-year-old problem. 30 आनी 8 वर्सांचे त्रास. No matter how many years your problem is with you, कितले वर्सां जायत गो तुजे त्रास आसा तुजे कडेन. कितले वर्सां तुजी पिडा जावं त्रास जावं कश्ट तुझे जिवितान आसूं, जेजूक जोरी तर तुझे जिवितान भितर तुम्ही घेयशी जाल्यार तुझे जिवितान बेसांव भितर सोदतल्यात. तुझे जिवीत सगळे बरे रस्त्यार परत कमेस जातले. You will be restored back again. 38-year-old problem, he was healed. 30 आनी 8 वर्सांचे त्रास दुयेंस आसलेले ताका When पेकोवणी you look at that woman who was bleeding 12 years, जेन्ना आमी त्या उस्तरीक पळयता 12 वर्सां तिका रक्तपात जालें. 12 वर्सां रक्ताचे दुयेंसान आसलो. 12 years she suffered. 12 वर्सां तिणी सोंसलें. जेजू त्या जाग्यार पासार जाताना कितें जालें? She received her miracle. तिका तिचे मिलाग्र मेवले. 12 years problem 12 वर्सांचे त्रास and healed. आनी पेकोवणी मेवली. Many a times people will come to us and tell us, no, you have to suffer. खूब फावटी लोक येवन अशें म्हणटा ना तुवें सोंसूंकूच जाय. 30 वर्सां जाली न्हू, आतां तुका उपाय ना.
Sometimes some of them will say, दोतोरान सर्टिफिकेट दिल्या तुका आता आणि रस्तोच ना, मोरोनूच हा तुझ्या मुखार. There was one lady that came to us एक कुस्ती दिलेली आमचे सोशे and doctors had told her she's got 3 months to live. आणि दोतोरान सांगले 3 महिने आसा तिका जिविरपाक. 3 months to live. 3 महिने. कित्याक तेका कॅन्सर जालोलो आणि दोतोरान सांगले 3 महिन्यांनी ती मरपा हा म्हण. She's going to die in 3 months. 3 महिन्यांनी ती मरपा आसा. When we prayed with her, जेन्ना मागणे गेले तिचे सांगाता, after we counseled her आमी त्याचे उतर सांगले उपरांत and we left, आणि मॅम भायर सरली. दोतोरान तपासून सांगलेले आसा तेका कॅन्सर ना म्हण, कॅन्सर ना जाला. We need to understand. आमी समजून घेवंक जाय. We need to get back into the Bible. आमी परती बायबलान भितर We सरोंक need to जाय. get back into the Word of आमी God. त्याच्या उतरान भितर सरोंक When जाय. you get deep into the Word of God and take the Word of God serious, जेन्ना तू त्याच्या उतरान भितर सुद्धा आणि त्याचे उतर गंभीरकायेन घेता, this Word will begin to restore you. हे उतर तुझे जीवित सारखे करतले. जायते फावटी आमी जेजूचे जिवीत काणी भाशेन जाणा. We know the story. आमी काणी कशी जाणा. But when you begin to get deep into His Word, पूण जेन्ना खोलायन भितर सुद्धा त्याच्या उतरान His Word begins to work a medicine in us and heal our body. तेजे उतर आसा ते वखद कशी काम करता आनी आमकां पेकोवणी दिता. That 38 years, 38 years sickness man, 30 आणि 8 वर्षाची दुयेस असलेलो दादलो, he received his healing. तेका जेजून तेका पेकोवणी दिली. 12-year-old sickness, that woman who was bleeding, ती 12 वर्षाची रक्तपात असलेली वस्तुरी, she received her healing. तिका त्याची पेकोवणी We मेवली. look at another man named Zacchaeus आमी जॅकीस नावाच्या दादल्याक पळयता. in Luke chapter 19. लूक चॅप्टर 19 This man Zacchaeus was going through his emotional problem. ओ जॅकीस असलो तो त्याच्या भावनेच्या त्रासांतून He पासत was going जातालो. through his own crisis. तो आपल्याच आकांतांतून पासत जातालो. And what happened? आणि किती जालें? When he met जेन्ना Jesus. तो जेजूक मेवलो, कितें? जेन्ना तो जेजूक मेवलो, जेजूक मेवलो, ताजें जिवीत बदललें. जेजूक मेवलो, ताजें जिवीत बदललें. ते 30 आनी 8 वर्सां दुयेंत आशिल्लो मनीस, जेजू तेका मेवलो, ताजें जिवीत बदललें. 12 वर्सां रोगताचे दुयेंसान आशिल्ली ती बायल, जेजू ताका सांपडलो, ताजें जिवीत बदललें. Zacchaeus हो दादलो, जेजू ताका सांपडलो, ताजें जिवीत बदललें. You meet Jesus, your life can never be the same. तू जेजूक मेवलो, तुझे जीवित आसा तशें उरचेंच ना. Your life can never be the same. तुझे जीवित आसा तशें उरचेंच ना. आमी जोरी तर फोरी जेजूक अनुभवली आसा जाल्यार आमचे जिवितान बेसांव येवंकूच जाय, बरेपण येवंकूच जाय. अशें आनी हो प्रश्नच ना म्हाका बेसांव येतले, तसो प्रश्नच ना. विश्वास आसा आमकां, आमी जेजूक मेळप म्हणल्यार आमचे जिवितान बेसांव येवप. आय मीट जीसस, आय एम ब्लेस्ड. हांव जेजूक मेवलो म्हणल्यार हांव आशिर्वादीत जालो. Because his word says, कित्याक तेजें उतर म्हणटा, ताचे उतर म्हणटा तो आमकां जिवीत दिवपाक आयला. कितें दिवपाक आयला? जीवित. जिवीत दिवपाक आयला. तुजे कुशीक जो कोण आहा ताका सांग पळय, जेजू तुका जिवीत दिवपाक आयला. जिवीत दिवपाक आयला. मरण दिवपाक येवंक ना, दुयेंस दिवपाक येवंक ना. सांग ताका. कॅन्सर दिवपाक येवंक ना, एड्स दिवपाक येवंक ना, आर्थरायटीस दिवपाक येवंक ना. जेजू आयला आमकां पेखोणी दिवपाक, बेसांव दिवपाक, जिवीत दिवपाक, जिवीत दिवपाक. That small girl ते ल्हान भुरगें who had an eye problem, तेका दोळ्याचे त्रास असलेले ते she couldn't see. The doctors had said there is no cure, दोतोरान सांगलें कसलोच उपाय ना, there is no way. कसलेच भाशेन. But God touched her. पूण देवान तेका हात And लायले today she's healed. आनी आयज तेका पेकोवणी मेवलेली आसा. That's what our God can do. तेच आमच्या देवा कडेन घडटा. God doesn't want you to to live a life that is destroyed. देवाक नाका की तूं ह्या निराश जाता नश्ट जाता तसले जिवीत जियेलेले. There was one more lady, आनी एक कुस्तुरी असलेली 21 years. 21 वर्सां ती पिशी असली. She was in depression. डिप्रेशनान आसली ती. She was unsound in mind. मोतीन सारकी नासली. 21 years. 21 वर्सां. कितली वर्सां? कितली वर्सां? 21. 21 वर्सां. ताका जेजू सांपडलो एक दीस. She met Jesus. जेजू मेवलो तेका.
And Jesus changed her life. आणि जेजून तेची जिवीत She's healed. तिका पेकोवणी मेवलेली No आसा more depression. आणि डिप्रेशनान ना No ती more madness. आणि पिशे पडना फामील भिताली तेका एकटें घरा दवरपाक. कित्याक ते उडकी मारीत म्हूण जोणेलांसान. सामकी नासली म्हूण सिटीतान. पिल्लां घेताली, आत बोर पिल्लां घेताली. पूण जेजूक मेळोन करून ताचें जिवीत बदललेलें आसा. आमच्या जेजूची खुशी जावन आसा आमच्या जिवितांत पेकोणी हाडपाक. इट इज द विल ऑफ जीसस टू हील यू. त्याची खुशी जावन तुका पेकोवणी दिलेली इट इज द विल ऑफ जीसस टू रिस्टोर यू. जेची खुशी जावन सगळे सारखे केले इट इज द विल ऑफ जीसस टू गिव यू लाईफ, जेची खुशी जावन तुका जीवित दिलेले abundant life. सुबाम जीवित. It is not his plan to for you to go through pain. त्याची येवजण न्हय की तू दुकानसान पासर जालेलो. It is not his plan for you to go through sickness. त्याची येवजण न्हय की तू दुयेसान आसलेलो. There was another man. आणि एक दादलो आसलो. The wall had fallen over him. ओनूट तेचेर पडलेली. It had fallen over him and he was admitted in hospital. ओनूट पडून करून ते हॉस्पिटलान ऍडमिट केलेलो. The doctors had diagnosed and said it would cost 5 lakhs to get him operated. दोतोरान सांगले 5 लाख लागतले म्हण तेचे ऑपरेशन करपाक. तेका मुतोंक जायनासलें, तेका टॉयलेटीन वचपाक जायनासलें. Lying on the bed. अंथरुणार आसलेलो. Somebody told us about him कोणी पण सांगले आमकां त्याच्या विशीं. and asked us, please brother, could you come and pray? आणि सांगले प्लीज ब्रदर यो आनी मागणी कर. We went आमी गेले and we prayed in the name of आणि Jesus. जेजूच्या नावान आमी मागणी And केली. has this man repented of his sin? आणि तशी ह्या मनशान पातकाची बॉक्सोनी मागले. In 2 days, 2 दिसांनी the doctors send him back home healed. दोतोरान परतो तेका घरा धाडलो पेकोवणी मेळोन करून. Healed. पेकोवणी मेवलेली तेका. That's our Jesus. तो आमचो जेजू. That's the Jesus we serve. त्या जेजूची काम आमी चाकरी करता. Who desires to heal us. तेची खुशी जावन आसा आमकां पेकोवणी Who दिवपाक. desires to restore our lives. तेची आशा जावन आसा आमची जिवीत सारखी करपाक. Maybe there are some of you here, your life is in a mess. जायत थोडी जाणांची जिवीत तुमची जिवीत सारखी उचांबळान आसा Maybe there are some आसतलें. of you here, financially you're in a mess. थोडी जाणां तुमी पयशाच्या बाबतीन आकांतान आसतली. Maybe some of you here, family is in a mess. थोडी जाणांची फामील आसा जायत थोडी आकांतान Maybe आसतली. there's some of you here that are going through job problems. थोडी जाणां आसतली कामाच्या त्रासान पासर जाता. Maybe there are some of you here that are going through sickness problems. थोडी जाणां आसतली जायत दुयेसान तुम पासर जाता. But I want to tell पूण you, हांव तुमकां सांग if सोदता. you open up your heart to Jesus, तू तुजे कांयच तो जेजू उक्ते He will करीत not जाल्यार send you back the same. तो तुका आसा तो सुदारची ना. He will not send you back the same. तो आसा तो सुदारचीच ना तुका. Open your heart to तुजे Jesus. काय जेजूक उक्ते Many a कर. खूप times, फावटी because we have been born as आमी Christians, क्रिस्तांव फामिलीन जल्मला म्हणून we take it for granted that we know Jesus. आमी ओळखेपण घेता की आमी जेजूक वळखता म्हणून. No. ना. You need to have your personal encounter with Jesus. तुजी खासगी अनुभव आसूंक ते जेजू सांगाता. You need to know Jesus personally. खासगी भाशेन तुवें जेजूक वळखोंक जाय. What do I mean? कितें काय तेचो ज्या भाशेन आमकां संवसारान इश्ट आसतात न्ही, जे भाशेन आमकां संवसारान लोक आसतात सांगाता इश्ट आवय बापूय आसा, त्याच भाशेन जेजू आमकोणे संबंद दवरूंक सोदता. The same way Jesus wants to keep a relationship with you and me. त्याच भाशेन जेजू संबंध दवरूंक सोदता तुजे आनी म्हाजे सांगाता. Jesus wants to show himself to you and me. जेजू आपूण कोण तो तुका आनी म्हाका दाखोवंक सोदता. जेजू आता स्वर्गार पयस आसा म्हूण आमी जायते फावटी चिंतात. But God is dwelling in our midst today. पूण देव आमच्या मदेगात आसा. He wants to walk with us. तो आमच्या सांगाता चलोंक He wants to सोदता. talk to तो us. आमचे कडेन उलोवंक सोदता. He wants to live with us. तो आमच्या सांगाता रावंक He wants to सोदता. heal us. तो आमकां पेकोवणी दिवंक He wants to सोदता. restore तो us. सगळे सारखे करूंक सोदता आमच्या जिवितान. फकत आमी आमचे जिवीत ताका उक्ते दवरूंक जाय. जॉनचे शुभ वर्तमान चॅप्टर 3 verse 16 म्हणटा, God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him. कितें जो कोण ताचेर विश्वासता, जो कोण ताका विश्वासता, सोत मानता. विश्वासप सोत मानप म्हणल्यार कितें? बेश्टे तोंडांसान उतरां काडप न्हय. विश्वासप सोत मानप म्हणल्यार जेजून जियेलेलें जिवीत आमी जियोप. ज्या भाशेन जेजू आपलें जिवीत जियेतालो त्याच भाशेन तसलें जिवीत आमी जियोपाचें. तसलें क्रिस्तांव जिवीत जियोंक जाय. ताका आमी क्रिस्तांव जिवीत म्हणटात. दॅट्स वॉट वी कॉल क्रिस्टियनिटी, तेका आमी- लिव्हिंग द लायफ ऑफ क्रायस्ट. तेकाच आमी क्रिस्तांव पण म्हणटा जेजू क्रिस्ताची जिवीत जियोप. आनी जेन्ना आमी असलें जिवीत जियेतलेत तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत सुटका अनुभवतल्यात. When you go into John chapter 8,
जोआचे शुभ वर्तमान गेले 8व्या विस्फोरान See what he says there. पळय तो कितें म्हणटा तो Verse 31 and 32. If you abide in my word, तू तर माझ्या उतरान विराट you कोत्ता are truly my तू disciples. होरीस पण माझो शिष्य जावन आसा म्हणल्यार कितें जोरी तर तुम्ही माझे उतर पाडटा जाल्यारूच तुम्ही माझे शिष्य जाता. If you abide in my word, तू माझ्या उतरान विराट कोत्ता you जाल्यार are truly my disciples. तू होरीस पण माझो शिष्य जावन And आसा मागीर 32 पळय कितें म्हणटा. And you will know the truth, आणि तुम्ही सोत जाणा जातोले and the truth will set you free. आणि ते सोत तुमकां स्वतंत्र कोत्तले तुम्ही माझे उतर पाडटलेत, तुमकां सोत गमतलेत, आणि ते सोत तुमकां स्वतंत्र करतलेत. स्वतंत्र म्हणल्यार कितें? वॉट? फ्रीडम फ्रॉम वॉट? फ्रीडम फ्रॉम युअर बॉन्डेज, सुटका तुझ्या बोनकोणींसान फ्रीडम फ्रॉम विचक्राफ्ट, सुटका गाडेपणांसान फ्रीडम फ्रॉम कर्स, सुटका शिरापांसान फ्रीडम फ्रॉम सिकनेस, सुटका दुयेंसांसान फ्रीडम फ्रॉम युअर जॉब क्रायसिस. सुटका तुझ्या कामाच्या आकांतांसान केन्ना? जेन्ना आमकां सोत गमोन येतलें, जेन्ना आमी ताचें उतर पाडटलेत, जेन्ना आमी तेचें जिवीत जियेतलेत. That's the plan of God for everyone in this place. ती देवाची येवजण आसा दोर एकट्या पासो त्या जागेर आसा ते जरी तर तुका येवन कोणें सांगलेलें आसा ना रे देवाची खुशी तुजे जिवितांत त्रास येयलेले. जायते फावटी कोण आमचो तोरणाटोच मेलो जाल्यार आमी कितें म्हणटा? देवाची खुशी तो बेग्यानूच मेलोलो, देवाक जाय म्हूण देवान व्हेलो. ना रे बाबा, God's plan for us is abundant life. देवाची येवजण आमच्या पासून जाण सुभाम जिवीत देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना आमी ताचेर विश्वासता तो आमकां लांब पिराय दितलो म्हूण. कितें? लांब पिराय. When you believe in God, God will bless you with life, with long life. जेणे आमचेर विश्वास दवर देवाचेर सोत मानतलो तेन्ना देव आमकां लांब जिवीत दितलो, Long life. लांब पिराय. That's the plan of God for us. ती देवाची येवजण खुशी जावन आसा आमच्या जेन्ना आमी पासत जोबाची काणी वाचता न्ही आनी पळयता जोबाच्या जिवितांत कितले आकांत आयले. पयलें म्हणल्यार तेजो बिझनेस पाड जालो, दुसरें म्हणल्यार ताजी भुरगीं मेली, तिसरें म्हणल्यार ताकाच दुयेंस लागलें. आनी जायतो लोक म्हणटा कितें? जोब कसो त्रासान पासार जालो, आमी त्रासान पासार जावंक जाय. पूण बरी खबर म्हणल्यार कितें जाणा न्हू? जोबाक जेजू क्रिस्त नासलो. कितें? जोबाच्या वेळार जेजू नासलो, आमच्या वेळार जेजू आसा. आमकां जेजू आमचे त्रास कॉस्ट भुजार व्हरपाक जेजू आसा. जोब पासून म्हणटालो कितें? इफ यू रीड द बुक ऑफ जोब यू विल से कोण तरी आसा काय देवा मोदेगाद आनी मनशा मोदेगाद आमची केस व्हरपाक. आयज आमच्या जिवितान आमचे मोदेगाद, देवा मोदेगाद आनी मनशा मोदेगाद आमची केस व्हरपाक जेजू क्रिस्त आसा. जेजू क्रिस्त आमची केस देवा मुखार वतात. आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना आमी जोबाचे अंत वाचल्यार न्हू, इफ यू रीड द एंड ऑफ जोब, आमी शेवट वाचले जोबाचो. the Bible says God blessed the latter days of Job more than the former days. बायबल अशें म्हणटा की देवान जोबाचे मागीच्या दिसांचे ना शेवटाच्या दिसाचे चड बेसांव घातले आदीच्या दिसाच्या कोण. म्हणल्यार जोबाक चड बेसांव मेवले निमाणे. जोबाक मरण मेळोंक ना. कितें मेवले? बेसांव मेवले. मरण मेळोंक ना, बेसांव मेवले. मरण मेळोंक ना, बेसांव मेवले. हें जावन आसा देवाची खुशी. This is the will of God over your life. ती जावन आसा देवाची खुशी तुज्या जिविताचेर. blessed. तूं आशिर्वादीत आसलेलो, Be blessed. तूं बेसान आसलेलो. We are called to be blessed. आमकां आपोवणें आसा की आमी बेसान आसलेले. एफेसकारांचे चीट वाचल्यार Ephesians chapter 1 म्हणटात that God has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places through Christ देवान Jesus. आमकां सगळे उत्मिकायचे बेसांव दिलेले आसा सोडकीच्या राजवटकीन जेजू क्रिस्ता वरवीं. कितें? सगळे उत्मिकायेचे बेसांव आमकां मेळलेले आसा जेजू क्रिस्ता उदेशी. आता बेसांव मेळप म्हणल्यार कितें? उत्मिकायेन बेसांव मेळप म्हणल्यार कुडींनी ते बेसांव दिसती पडटले. जेन्ना तुमी जेजूक अडकना आनी उत्मिकायेन तुमकां कोण्यांनी शिराप घातल्यार ते कुडीन दिसती पडटा. वया ना? कोणें गाडेपण केलें तुजे जिवितान, उत्मिकायेन गाडेपण केल्यार तुजे कुडीक लागता तें. त्याच भाशेन जेन्ना देव उत्मिकायेन तुजेर बेसांव घालतलो या घालता ते कुडीत दिसती पडटा. कशें दिसती पडटलें? बेसांव, फळादीक जिवीत, पेकोवणी. हें जावन आसा देवाची खुशी तुज्या जिवितान. God's plan over your life is blessings. देवाची येवजण तुज्या जिविताचेर जावन आसा बेसांव. The plan of God over your life is healing. देवाची खुशी तुज्या जिविताचेर जावन आसा पेकोवणी.